Join SL Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. The fuel prices in Goa have touched the roof. In the last 7 days, the price for petrol has gone up by 2.6 per liter and for diesel rates have risen by 2.56 a liter. On Saturday, petrol hiked by 3 paise per litre and diesel by 36 paise per litre. The hike in fuel prices indicate that it may touch 100 rupees per litre mark very soon. The prices in Goa for petrol now stands at 86.76 per litre and for diesel 83.44 per litre. The government is facing backlash over soaring fuel rates, especially when the crude oil price in international market has fallen too much low. आतां आमची पेट्रोल डिझेल वाढ जाता ती सतत जाता आणि इतले तेप जायत असा फक्त परिकरान ते आश्वासन दिले ते पाळिल्ले त्यानंतर कायच जावना देशभर आणि गोंयभर फक्त लूटमार चालू असा कित्याक ताजी संदर्भ केलो जाल्यार त्याच्या संदर्भात ताजी विस्कटणी केली जाल्यार थंय कांयच आमकां पुरावो असो पूर्ण ताजो विश्वास दवरपाचो असो दिसना कित्याक वाढत वेता आनी कोणाची काळजी आनी कोणाची सोय जाता बारीक मनशाक तुम्ही चिंतून सारखे पिळून खातात आनी भांडवलदाराक सगळे जाय तशी सवलती दितात हे पयले सगळे बीजेपीचे कार्यकर्ते वरिश्ठ सामके तांचे नॅशनल पातळीचेर सावन स्टेट पातळीचेर नाक्यांनी बसताले मरे साखर दिताले दाळ दिताले सिलिंडर घेवन बसताले तांकां आतां न्हीद पडल्या काय त्या वेळाचेर सावन ह्या वेळाचेर ह्या वेळार दोन पार्टींनी मायज चडले सगळे प्रेस आनी कोणाक काय बांद ना फक्त इलेक्शन आसता तेन्ना तुमी दितात सगळे आश्वासनां फटींगपणां चल्ल्या आतां देशभर वाडोवपाक कांय लोक तितले पयशे दिवपाक तयार नासतले आमच्या लोकांक तशें एकदम पयशे वाडोवपाक शकत ना बंद नासले आतां चालू जाला कोरोना खातीर बंद ना आनी लोक बसपाक सोदना रे लोक लागीं येयना ह्यावटेनी त्रास आनी काय वटेन त्रास एक ती महामारी आनी पेट्रोल वाडलो जे वाडयता तशें म्हणून आमकां पगार वाडटा म्हणून तुका कळटा पेट्रोल वाडयता वाडयता कितले वाडयतात आनी देवयता कितले देवयतात हे तेंचो हिशोब मातसो पद नासता दिसाक आमकां जवळ जवळ 1.5 लिटर पेट्रोल वयता येवपाक आनी वचपाक आनी गोवर्मेंट सोरून म्हणटा आमी गोवर्मेंट सोरून म्हणटा तशी तुमकां जाय तशें आमकां आमकां यूज करा हे पळय पयशे न्हू हे कार्ड आहा म्हणून पयशे हे तरी घेतले घालूंक मेळटा नाल्यार कोणा कडेन भिमा डेली पेट्रोल वाडता कितें करपाचें आमी आं उदकार गाडयो चलोवपाच्यो खंय चलोवपाच्यो सांग कांय कळना म्हाका सांगपाक हेचे बद्दल हेचे हे पेट्रोल वाडटा तें कोणाक कोणाक आतां दोश दिवपाचो ओके तुमी गोवर्मेंटाक कितें सांगता आतां तुमी पेट्रोल कितें आतां वाडटा परतें परतें कळना आमकां बारीक मनशाक आनी 87 जाला टोटल आतां आतां हेजे वयले आनी वाडटले आनी तुमी कितें म्हणटा आतां गाडी चलोवपाचें कितें ना तेंच आतां विचार गाडी चलयता पिड्ड्यार बंद करी जाल्यार पिड्ड्यार जातलें न्हू आतां कितें घालत ना इलाज आमकां 200 रुपया जाल्यार पासून पेट्रोल घालचेंच पडटलें आमकां उपाय कांय ना गोवर्मेंटान हेजें सोल्युशन काडपाचें कितें दोन दिसांनी पेट्रोल वाडटा कंपलसरी कितें तरी सोल्युशन हाडपाक जाय 15 दीस नाल्यार म्हयनो जावन 2 म्हयने जावन 6 महिने आनी कितें आसपाक जाय कितें 8-8 दिसांनी पेट्रोल वाडटा Here is the breakup of fuel prices across India. Sandeep Taikar, Ramesh Naik Rao, Tanisha Sheikh for Gwatri 65 from Margam and Panaji.